प्रितीच्या बाबा भयणानो 2000 ओदीक वर्सां संवसार एक प्रश्न विचारता आनी तो प्रश्न म्हणल्यार हू इज द डॅडी ऑफ जीसस एंड वॉट इज ही जेजूचो बापूय कोण आनी कितें तो आनी सुमार 2000 वर्सां पवित्र सभेन ओत्मीक बरयणाऱ्यांनी प्रयत्न केला जुजे कोण पळय तो आमकां सांगोंक हें देवाचें उतर बायबल वाचल्यार बहुत थोड्यो वस्तू आमकां मेळटा आनी त्यो म्हणल्यार जुजे आंकवार मारये लागीं लग्न जावंक ताचें उतर जाल्लें तो प्रमाणीक बरो मनीस देखून जोकी आनी अन्नान भिंसून ताका काडलेलो आपल्या दुवे लागीं लग्न जावंक हो जुजे जेजूचो फॉस्टर फादर म्हणून आमी ताका पाचात्तांव आनी बायबल म्हणटा तो दाविदाच्या कुलयेंतलो येतलो इतल्योच वस्तू आमी जाणाव पूण आदल्या कोरारांत इसायास प्रवादी चॅप्टर 7 इसायास प्रवादी म्हणटा एक आंकवार चोली गोरबे जातली आनी सोडवंडराक जल्म दितली. So prophet Isaiah was the first to tell us about Saint Joseph. प्रितीच्या भाव भयणीनो स्वर्गींचो बाप भाग्योन जुजेक विंचून काडटा आनी आपल्या गोराब्याच्या म्हणजे पवित्र गोराब्याच्या होली फॅमिली ह्या कुटुंबाचो ताका CEO करून दिता. आयज काल जायत्यो प्रायवेट कंपनीज आसात व्हडली व्हडली ऑर्गनायजेशनां आसात आनी ह्या सगळ्या कंपनीक एक CEO आसता चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर आनी सर्वेस्पोर देव जुजेक विंचून काडटा ह्या आपल्या पुतूच्या कुटुंबाचो CEO जावंक आनी CEO म्हणजे कितें C stands for caring. वय जुजेन जेन्ना स्वप्नान डिसिजन घेतलें निच्यो घेतलो आंकवार मारयेक गोरबेस जालेल्या आंकवार मारयेक एक्सेप्ट करूंक ताणें आपलें चिंतूंक ना. आपलो फुडार कितें जातलो लोक कितें उलयतलो भुरगें कोणाचें जातलें आपल्याचें चिंतूंक ना. He is the best example for a selfless man. मोगाळ दुसऱ्यांची चिंता. He was a very caring husband, a very caring father. So C stands for caring. आयज काल आमी पळयता जेन्ना असल्यो घडण्यो घडटा जिवितान सगळें जिवीत आमच्या हातान ना आमच्या कंट्रोलान ना थोड्या पाट वयर सकयल जाता. कितले दादले दुसऱ्यांचे चिंतात ओ आपले चिंतात. How many husbands are really caring towards their wives? How many fathers are really caring towards their families? जायते पावटी कुमसाराक बसता आसतना कावन्सिलिंगाक बसता आसतना दूख जाता. गोरजे भायर ह्यो वस्तोऱ्यो लग्न जाल्ल्यो वस्तोऱ्यो गोरजे भायर भुरगीं आपल्या बापायच्या हाताखाल कितलीं सफर जातात. It's terrible time for the wives and children when the man they are promised is not responsible. प्रितीच्या बाबणीनो भाग्योन जुजे एक बरो बापूय एक बरो घरकार आसलो. Therefore his first quality was caring. He was caring, selfless man, caring, selfless husband and father. The next letter is E. प्रितीच्या बाबणीनो भाग्योन जुजे आमकां आन एक क्वालिटी सांगता आनी तिसरी क्वालिटी म्हणटा ती O. CEO.
bagyon Zuze, noins boro caring aslo, he became a fantastic example. E stands for example. Silent example. आमच्या संस्थेचो स्थापणार आसिसीचो बाग्योन फ्रांसीस ही ताची मोलादीक उतरां. तो म्हणटालो सगल्या उगोत शर्मा सांगात, पूण गरज पळय तेन्ना उतरां वापरात. Preach all the times, but when necessary use words. म्हणजे आमच्या उतरावून आमचें जिवीत आनी आमच्यो कोरण्यो जिवितान कोरण्या वयर आमी ह्या संवसाराक शर्मा दिवंक जावो. ह्या आख्या बायबलान बाग्योन जुजेची उतरां बरयलेलीं नात. There is no recorded evidence that Saint Joseph spoke a word. But there is so much of evidence about his silent example. Bori dek, bore kornyo. आयज काल ह्या संवसारान जाय तोच बोबाव, जाय तींच उतरांचो बोड भरपूर. इंटरनेटार वचत गेल्यार कितलें आयकोंक मेवता, न्यूजपेपर वाचल्यार कितलें आयकोंक मेवता. ह्या संवसारान एडवायस दिवपी शर्माव करपी जायतो लोक आसा. ताकाच लागून मदर तेरेसा म्हणटाले, ही बाग्योन म्हणटा, इट इज इजी टू गिव एन एग्जाम्पल बट इट इज डिफिकल्ट टू बी एन एग्जाम्पल. एक उदाहरण दिवंक, एग्जाम्पल दिवंक सोंपें, पूण दुसऱ्यांक आमी उदाहरण जावंक एकदम डिफिकल्ट. And Saint Joseph gets full marks for this. He was a powerful, silent example. And तिसरे म्हणटा तें O for obedience. सामुएलाचें पुस्तक म्हणटा, देव सामुएलाच्या तोंडांतल्यान उलयता, obedience is pleasing to me, not sacrifice. म्हणजे आमी मिसाक वसत, मागणें करप आनी देवसां करप, नोवेनां करप, फेस्तां करप, सगळें करप, पूण आमी देवाच्या कुशेक आमी तर मान दिना, देवाच्या उतराक आमी कान दिना, एवरीथिंग वेस्ट. हें सगळें करप वेस्ट. So obedience is more pleasing to God than all our devotions. जायत्यो पावटी आमी सगल्यो भायल्यो रिती करता, पूण देवाच्या मना प्रमाणे आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमची चाल जायना. जुजे आमकां दाखोवन दिता. बायबल आमकां सांगता, जुजेक खंय 4 पावटी सपनां पडलीं आनी ह्या 4य सपनांनी आंज बडवो येयलो आनी सांगलें, सर्वेस्पोर देव तुका अशें सांगता. पयलें सपन म्हणटा तें, जेन्ना ताका कळून येता आंकवार मारे गोरबेस जाल्या, लग्न जावच्या आदी गोरबेस जाल्या, ही वॉज प्लॅनिंग सिक्रेटली टू लीव हर. पूण सपनान आज बडवो म्हणटा, जुजे भियो नाका, जें पळय कितें घडलां तें पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन घडलां. And Joseph obeys the word of God. दुसरे पावटी सपन पडटा, हेरोड पातशाह भुरग्यांक मारूंक सोदता. अनेक पावटी आंच बडवो येता म्हणटा, जुजे बाळकाक घे आनी इजिप्ताक वच. जुजे केन्ना प्रश्न विचारिना. जेन्ना देव फरमायता तो आयकोता, कान दिता, प्रश्न विचारिना. And many times when God speaks, the road map is not clear. इजिप्ताक वच, रस्तो खबर आसा, मॅप आसा, खंयच्यान वचपाचें, खंयचो रस्तो धरपाचो. जिवितानूय देव आमकां आपयता एक मिसांव करूंक. मिसांव करूंक आपयता, पूण रोड मॅप, हाव टू गो अबाउट विथ आवर वोकेशन एंड मिशन, समटायम्स वी डू नॉट नो. पूण बाग्योन जुजे मांडून घेता देवाचें उतर, बाळकाक आनी आपल्या पोतिनीक घेवन इजिप्ताक वेता. तिसरे पावटी हेरोड पातशाह मेले उपरांत तिसरें सपन ताका पडटा, पोत्तून इस्रायलाक येवंक. आनी तो मांडून घेता आनी इस्रायलाक येता आसतना चवथें सपन, बाबा बेतलेहम वचो नाकात, गालिली वच.
Saint Joseph has been obedient to God every time, without asking any questions. जरी तर आयज ह्या संवसारान प्रॉब्लेम आसा, दुख आसा, गेर्रान चलता, झगडीं चलता, the main reason is there is no obedience. कितलीं भुरगीं आवय बापायक आयकतात, कितल्यो बायलो आपल्या घरकाराक आयकतात, कितले घरकार आपल्या बायलेक आयकतात, कितलीं जाणां वडिलांच्या उतराक मान रेस्पेद दितात. Obedience is lacking. आणि जेन्ना आमी एकामेकाच्या उतराक मान दिना, प्रॉब्लेमां झगडीं. Saint Joseph tells us obedience is much better than sacrifice. देवाच्या उतराक, वडिलांच्या उतराक मान दी जाल्यार ह्या संवसारान जाय ती शांती येतली. प्रितीच्या बाबणीनो, भाग्योन जुजे मोगाळ आसलो, आपलें चिंतूंक ना, आपल्या कुटुंबाचें ताणें चिंतलें. He was caring and selfless. He gave a very powerful but silent example and he was obedient. आपल्या कुटुंबाचो देवान ताका कुटुंब, रेडीमेड कुटुंब दिल्ल्या भाशेन ताचो CEO तो जालो आनी ह्या संवसारान आपली ओत्मीक यात्रा तो करूंक लागलो. ही आपली ओत्मीक यात्रा कोत्ता आसतना 3 वस्तू आमी पळयता. We can say he had a travel agency called CRS Travels, run by Saint Joseph. What is this CRS? C stands for courage. C stands for courage. देवाच्या कुटुंबाचो CEO कसो जावन ह्या संवसारान यात्रा करता आसतना ताणें काळजीदारपण दाखयलें. पयल्या सुवातेर मारियाक गर्भेस जालेल्या मारियाक एक्सेप्ट करूंक. It was not an easy decision. It required courage to make such decisions. दुसऱ्या सुवातेर गर्भेस जाले उपरांत प्रसूत जावपाचे दीस पावले तेन्ना दुसऱ्यां कडेन घर मागोंक, एक रूम मागोंक आनी आपल्याच पत्नीचो पाठ करूंक. It's not easy. He showed tremendous courage during the time of delivery. आणि त्याच धाकटुल्या बालकाक घेवन इजिप्ताक देवंक सोंपें न्हय. त्या टायमार गाडयो ना, लायटी ना, मोबायल ना, कांय ना, वाटेक चोर, जनवारां. He was so courageous. What we are showing today, courage is nothing compared to the biblical heroes. आमकडेन सगळी टेक्नॉलॉजी आसा, कॅमेरा, मोबायल, सगळी CCTV, सगळी टेक्नॉलॉजी आसा, मॅप आसा, GPS आसा, सगळी आसा. And we talk about courage. We are not courageous. The biblical heroes were real courageous people. आणि मागीर पोत्तून इजिप्ताक सावन इस्रायलाक घेवन गलिली वचोंक. How much of courage he has shown during his lifetime? C stands for courage. R stands for respect. ह्या संवसारान आपले जिवी जियेता आसतना रेस्पेदान तो जियेलो. आतां हांवें एवांजेल वाचला. जेन्ना स्वप्नांत तो चिंतालो आंकवार मरियाक सोडून दिवंक, तो चिंतालो गुप्ती करूंक, आंकवार मरीचें नांव उबय नासतना. आयज काल आमी पळयता कितले दादले आपल्याच बायलेचें नांव पिड्यार कोत्तात. कितले दादले बापूय आपल्याच भुरग्यांचें नांव पिड्यार कोत्तात. एकामेकाक सोर करूंक, कंपेर करून आपल्याच बायल्यांक, आपल्याच भुरग्यांक सकला उडयतात. कितले बापूय आपल्याच बायलेक, भुरग्यांक गाळी मारून पाचातात. We men have to learn a lot from Saint Joseph how to respect women and children. ह्या संवसारान आपली यात्रा कोत्ता आसतना तो रेस्पेदाची, मानाची यात्रा कोत्ता आनी दुसऱ्यांकूय शिकयता how to respect women and children. C stands for courage, R for respect and S for spiritual life. आयचो वांजेल सांगता भाग्योन जुजे दोर वोंत मुनीस आसलो. He was a spiritual man. आनी लुकाचो वांजेल वाचीत जाल्यार लुकाचो वांजेल म्हणटा जुजेन आनी मारियान समोर 3 पॉय कितें मनामेन दिलेले ते सगळे पाडले. आनी समोर ते प्रमाणे
सोनवारा दिसा आपल्या भुरग्याक घेवन देव मंदिरांत ती गेली. Joseph and Mary followed all the spiritual religious rules of their time. आयज कितले दादले मिसाक वसना रावतात घरा आनी मिसाकूय येत जाल्यार इगोजे भायर कोपेला भायर चटाकां मारूंक. कितले दादले आयज बापूय आपल्या घराचे फुडारीपण दाखयतात, स्पिरिच्युअल लिडरशिप. सगळ्या फॅमिलीनी एक सर्वे करीत जाल्यार जायती जाणां म्हणटली एटलीस्ट 90% विल से द वायफ द मदर इज स्पिरिच्युअल बट नॉट द हजबंड, नॉट द फादर. बायलांक भुरग्यांक देवाचो मोग, सांता भक्तांचो मोग. कितल्या दादल्यांक देवाचो मोग, सांता भक्तांचो मोग. हाऊ मेनी men really show spiritual leadership? जायते जाण म्हणटा ओ पाद्री बरो न्हू, तो पाद्री बरो न्हू, ही फिरगोज बरी न्हू, तें कपेल बरें न्हू, मिसाकूच वचपाचें बंद करतात. जेजूच्या टायमार सान जुजे आनी मारिया जिवन आसतना तेन्नाय फारिजेवा मदें धर्मशास्त्रा मदें जायते वायट चलतालें. बट दे डिड नॉट स्टॉप fulfilling their spiritual duties, religious duties. तेही वाईट असले, तांच्याही जिवितान उणेपण असले, but Jose and Maria faithfully observed the laws, religious laws given in their tradition and taught by elders. कित्याक देवाच्या मोगान ती देव मंदिरांत गेल्या, मनशाच्या मोगान न्हय. All those who give excuses about priest and church and temple and whatever, not valid excuses before God. We go to the church for the love of God, not for the love of the people. आमकां लायक ना जाल्यार देव तरी लायक आसा म्हूण, देवाचो मोग तरी आसा म्हूण आमी पवित्र सभेन भाग घेवंक जाय, वांटो घेवंक जाय, पार्टिसिपेट जावंक जाय. ह्या संवसारान आपली यात्रा चलयता आसतना इताची ट्रॅव्हल एजन्सी CRS, courageous, respectful, spiritual लिडरशिप, फुडारीपण ताणें दाखयलें. आनी हेंच करूंक सांत जुजे, भगयोन जुजे भोव करून ह्या आमच्या फिरगोजेन, द्रामापूर फिरगोजेन आसलेल्या दादल्यांक, बापायांक आपयता. प्रितीच्या भाव भयणींनो, 9 दीस नोवेना आमी केल्या. आयज फेस्त आमी कोत्ता. कितें तरी कसले तरी गूण तत्वां सांत जुजेची आमच्या मोतीन दवरुया ह्या वर्सा. First of all, CEO, he should be caring, give a silent example, be obedient. ह्या वर्सा तरी भोव करून आमच्या दादल्यांनी, बापायांनी ह्यो क्वालिटीज आपल्या जिवितांत दाखोवन दिवच्यो. आनी तुमची यात्रा चलता आसतना मरण केन्ना येतलें तें सांगोंक जायना. जुजे भाशेन सदांच विस्वाशी रावंक, जुजे भाशेन सदांच जेजूचे बरे गोवाय जावंक, काळजीदारपणाचे गोवाय, दुसऱ्यांक पावता तसले गोवाय, दुसऱ्यांचे बरें चिंता तसले गोवाय, दुसऱ्यांचे आयकोता, मान रेस्पेद दिता तसले गोवाय जावंक एकदम गरजेचें. आनी हें जावन आसा आमकां आयज आपोवणें. The theme of today invites us to be witnesses like Saint Joseph. जरी तर हें मनान धरिना, 2% तरी आमच्या जिवितांत दिश्टी पडना, then it will be like offering sacrifices without obedience. भगयोन जुजे केद्या व्हडलो नमुनो आमकां. We have so much to learn from him. जरी तर देवाच्या उतराचेर ह्या बायबलाचेर चड खांड येवन ताच्यो मेळना, तरी आसतना just sitting and thinking about him we can learn so much. आमी ताच्या भाशेन खडेगांत खांबे कशे गोवाय जावंक, भावार्थाचे गोवाय जावंक खतखत्यान ह्या मिसाच्या बलिदान मागुया. आमेन.